नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस, सोशल वर्कर ओल्ड गोवाच्यान. आयज हांव मेळपाक येयला आमचो प्रसाद शिरोडकर. तुमी सगळे जाण वळखता, एक बरो रिपोर्टर. तुमी एक गजाल सांगूंक सोदता तुमकां सगळ्यांक, जे आतां म्हाका पळयतले तेतून म्हाजे फ्रेंड्स आसतले, थोडे दुस्मानूय आसतले, थोडे रिपोर्टर्स आसतले, पॉलिटिशियन्स, रुलींग ऑपोजीट सगळे. एक मॅसेज दिता. हो आमचो भाव हॉस्पिटलान आशिल्लो, आयज तो घरा कडेन आसा आनी अशें आयकोंक येता की ताका म्हणजे तकलेक बी मातसो मार कसो लागलेलो. एक देवाचें हें बरें, कारण जेन्ना खंयचो घरांतलो मेंबर जेन्ना अशें कितें घडटा तेन्ना घरांतल्यांक कितकी यातना जाता, कितले तांकां त्रास जाता, हेजी जाणीव म्हाजे कडेन म्हणजे म्हाकाय आसा. सो हांव मागतां म्हाजे सगळे पत्रकार भावांक, सगळे आमचे व्ह्युअर्स, जे आमचे नेते आसतले किंवा जे आमचे रेग्युलर फॉलोवर्स आसतले, की सगळ्यांनी फुडें सरोन आयज ह्या भावाक मदत करपाची गरज आसा. सगळ्यांचे देव बरें करूं.